नमस्कार. आज आमच्या ह्या राजमाची कार्यावळीत आज आमच्या वांगडा असा गोंयचे भोवमानेस्त दिगंबर कामत. नमस्कार. आणि दिगंबर कामत तांकां समाजकार्यात खूब रस असा आणि ते आधीपासून जे गोरगरीब लोक जे असा तांकां लागून वावरून तांकां वयर काडपा खातीर त्यांच्या मनातली इच्छा असा आणि ते काम करता. 1985 सालान तांच्यांनी पहिल्यान पहिली म्युन्सिपल इलेक्शनात वांटो घेतलो आणि ते जिखून त्यांच्यांनी मडगांवकरा खातीर खूप काम केलं आणि एक बरे काउन्सिलर म्हणून त्यांनी नामना मिळवली. मागीर ताच्या उपरांत मागीर 1985 त्यांच्यांनी म्युन्सिपल इलेक्शनात लढयले, म्युन्सिपलांनी जिखले आणि बरे काम करून नामना मिळवली. 1989 ते विधानसभे खातीर त्यांच्यांनी फॉर्म भरले, पण 419 मतांनी हरलो पहिली निवडणूक. हय, की ती निवडणूक ते हरले आणि तरी सुद्धा त्यांच्यांनी मडगांवकरा खातीर काम करपाचे बंद केलं ना, मडगांवकरा खातीर काम करत रावले आणि हाची पावती सुमार 1994 लोकांनी त्यांकां दिली आणि त्यांकां विधानसभेचेर धाडले. तांणी विधानसभेचेर रावून मडगांवा खातीर जी कामां केल्या त्या कामाची एक व्हडली लिस्ट आसा, बरीच व्हडली लिस्ट आसा. आणि आज गोंयच्या राजकारणात तांकां 25 वर्सां पुराय जाता. दिगंबर कामत सर, तुमकां आमी परबी दिता ह्या तुमच्या 25 वर्सांची तुम्ही जी कामां केल्या ती. तुम्ही खूब कामां केली आणि अजूनही खूपशी कामां करपाची आसा. आता मडगांवा खातीर तुम्ही जितली कामां केल्या पळय ती सगळी कामां तुमकां मडगांवची कामां पुराय जाल्याशी दिसता काय? अजूनही काम करपाचे आसा मडगांवा खातीर? पळय, मडगांव, हांव मडगांव धरता आसतना मडगांव आणि फातोर्डा मिळून मडगांव शहर असे हांवें सदांच कन्सेप्ट पहिली वचून धरिल्लो. सुरवाते पासून हांवें मडगांव म्हजी कॉन्स्टिट्युएंसी म्हणून हांवें तशें लक्ष दिवंक नाशिल्लें. फूल मडगांव शहर एक आमी म्हणटा न्ही, हांव ज्या शहरांत हांव जन्माक येतलो किंवा ज्या शहरांत हांव जन्माक येला त्या शहरांत हांव फाल्यां मरतलो, ते हे शहर अत्यंत बरे कशे पद्दतीन जावचें असो म्हजो प्रयत्न आशिल्लो. आणि त्या दृश्टीतल्यान म्हाका संधी मेळ्ळी जेन्ना मडगांवकरांनी म्हाका संधी दिली विधानसभेत येवपाची, आणि जेन्ना म्हाका मंत्री जावपाची संधी मेळ्ळी, मुख्यमंत्री जावपाची संधी मेळ्ळी, त्या वेळाचेर ताचो मॅक्झिमम उपयोग हांवें मडगांव शहराच्या विकासा खातीर केलो. आणि म्हणून आज आमकां पळोवपाक मेळटा की गोंयांतल्यो काही बऱ्यांतल्यो बऱ्यो वस्तू इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय. म्हणजे तुम्ही पहिल्यान पहिली तुम्ही इंट्रोड्यूस केलं ते म्हणजे हॉट मिक्सिंग मडगांवान. मडगांवच्या शहरांत त्यांना तो पर्यंत हॉट मिक्सिंग म्हणतात ते पळोवं नाशिल्ले. रस्त्याची सामकी वाट झाली, सगळे रस्ते काबार झाले, रस्ते बारीक आशिले, रस्ते रुंद करून घेतले, हॉट मिक्सिंग केले, फुटपाथ कन्सेप्ट नाशिल्लो मडगांवा. आज सगळे कडेन मडगांवा तुका लोहिया मैदाना कडेन गेल्यार पळय फुटपाथ दिसता, आनी खंय गेल्यार पळय फुटपाथ दिसता. हो फुटपाथ कन्सेप्ट त्या वेळाचेर हांवें मडगांवात इंट्रोड्यूस केलो आणि बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो म्हाका लोकांचे कडल्यान. रस्ते रुंदीकरण हांवें लँड एक्वायर करना आसतना केलें, म्हणजे म्हाका याद जाता आकेचो रस्तो जो विशांता कडल्यान सारको इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन वतालो, हो रस्तो एक गाडी वचपा सारको आशिल्लो. आज तो रस्तो जर रुंद जालो ताचे सगळे श्रेय मडगांवच्या नागरिकांक हांव दिता, कारण हांवें तांचे कडेन मागलें घरा घरांनी वचून की म्हाका तुमी एनओसी दियात, आनी तांणी म्हाका लँड एक्विजिशन करना आसतना एनओसी दिली रोड वाडोवपाक. आमी तांकां जितले पळय तो जागो वता तितले तांकां एडिशनल एफएआर आमी तांकां कन्स्ट्रक्शन करतना यूज करपाक जे लॅटर दिले, पूण ताजेर म्हाका तांणी पूर्णपणे सहकार्य दिलें आनी म्हणून तो आज ते शक्यच जायनाशिल्ले. आनी म्हणून तो रस्तो आमी रुंद जाल्लो पळोवपाक मेळटा. अशें खुबशे पावराचे सॅक्टरां जायत, म्हणजे वेगळ्या क्षेत्रांत त्या काळांत हांवें मडगांवांत आनी आज सुद्दां मडगांवांत अश्यो काही वस्तू करून दवरल्या जाची मुखार 25 वर्सां तरी. एक गोश्ट म्हणल्यार तुमी अंडरग्राउंड केबलिंग पहिले फावट मडगांवांत इंट्रोड्यूस केलें. अंडरग्राउंड केबलिंग केलें ताजे भायर तुका सांगल्यार अजाप जातलें की मडगांव शहर हें एकमेव शहर गोंयातले ज्या शहराक 4 सबस्टेशन्स आसात. गोंयातले खंयचे शहर दाखव ज्या शहराक 4 सबस्टेशन? फातोडा एक आसा सबस्टेशन, मडगांव आक्यांक एक आसा, मोती डोंगराचेर एक आसा, आनी कोकण रेल्वेच्या ओव्हरब्रिजाच्या म्हणजे ओव्हरब्रिज जो पळय आसा रावणफोंडा कडेन ताजे पोंदा कोकण रेल्वेच्या जाग्यां भितर एक सबस्टेशन आसा. म्हणजे 4 सबस्टेशनां आशिल्ले मडगांव हे एकमेव शहर गोंयांत आसा आनी थंय इंटरकनेक्टिविटी आसा. म्हणजे खंयच्यानी समज आमी ते पयली म्हणटा कर्नाटकातल्यान येता ती लायट समज कितें फेल जाली जाल्यार स्विच ओव्हर करून महाराष्ट्रातली घेवपाक मेळटा, फोंडेच्यान थंयच्यान घेवपाक, अशे तरेतरेचे आमी त्या वेळाचेर एक प्रयत्न करून हांवें ते मडगांवकरांचो एक 25 वर्सां मुखावेलो लायटीचो आनी उदकाचो प्रश्न सुटावो करपाचो प्रयत्न केलो. म्हणजे गोंयांतलो सगळ्यांत व्हडलो मास्टर बॅलन्सींग रिझर्वॉयर त्या काळांत 10,000 क्युबीक मिटराचो रिझर्वॉयर हो घोगळांक आमी बांदून कमिशन केलो.
कारण साळावली पायपलाईन परत परत फुटली आणि मग मडगावकरांना फेटाणं होतं तांकां उदक नसताना. असो एक प्रयत्न हांवें त्या वेळार केलो. मग प्रताप सिंग राणेन त्या वेळाचेर तो चीफ मिनिस्टर आसलो आनी ताणें म्हाका म्हणजे आयकून घेतलें आनी तो मास्टर बॅलन्सींग रिजर्वर आज जाल्लो ताजो फायदो मडगांवकारांक खूब जाल्लो आमकां पळोवपाक मेळटा. सर तुमी मुख्यमंत्री म्हणून काम केलें आनी आज तुमच्या नशिबान नशीब फारी जालें की तुमी आज विरोधी पक्ष नेते म्हणून जाले. तुमी मुख्यमंत्री आसतना जे विरोधी पक्ष नेते आसले ते कशें कितें काम करताले आनी तुमी आतां कितें ठरयलां की तुमी कशें काम करतले? विरोधी पक्ष नेत्याचें काम हें बेजिकली गोंयच्या जनतेक न्याय मेळोवन दिवपाचें आसता अशें हांव मानतां. खंयचोय विरोधी पक्ष नसत, खंयचोय राज्याचो विरोधी पक्ष नेतो आसत, सरकाराक धारेर धरप, सरकाराची डिसिजनां लोकांच्या विरोधांत वतात, सरकाराची डिसिजनां जनतेच्या विरोधांत आनी राज्याच्या विरोधांत वतात जाल्यार खरपणे ताका विरोध करप हें एक. आनी जर सरकार चूक मानून घेता, सरकार आपली चूक सुदारता जाल्यार सरकाराक बरें म्हणपाक फाटल्यान रावपाचें ना अशें काम विरोधी पक्षाचें आसता. म्हण हांवें विधानसभेंत पयल्याच भाशणांत कितें म्हटलें, जो जो निर्णय सरकार जनतेच्या हिता खातीर घेतलो त्या निर्णयाक म्हजो सपोर्ट आसतलो. पूण जो जो निर्णय जें जें डिसिजन सरकाराचें जातलें जें जनतेच्या विरोधांत आसतलें, गोंय राज्याच्या हिताच्या विरोधांत आसतलें, थंय म्हजो खरपणे विरोध आसतलो. उदाहरणांत हांव आतां म्हादयचेर आमचें म्हणणें आशिल्लें, जें लॅटर सरकारान केंद्र सरकारान जें कर्नाटकाक दिलें तें लॅटर विथड्रॉ करपाचें असो आमचो आजूय तीच मागणी आसा, लॅटर विथड्रॉ करपाचें. कारण म्हादय ही लायफलायन अख्ख्या गोंयकारांची, कोणाचीच न्ही, सगळ्या गोंयकारांक म्हादय जर डायवर्ट जाली उदक ताचें कितें परिणाम जातले हे सगळ्या गोंयकारांच्या मुखार आसा. आनी म्हणून थंय आमी कॉम्प्रोमायज केले ना. पूण तरी आसतना हांव सरकाराच्या ऑल पार्टी डॅलिगेशनाक हांव सहभागी जालो, कारण आमकां म्हादयचेर पॉलिटिक्स करपाचें नाशिल्लें. म्हणून मुख्यमंत्री जेन्ना डॅलिगेशन घेवन प्रकाश जावडेकराक मेळपाक गेलो केंद्रीय मंत्र्याक, ताज्या तातूंत हांव सहभागी जालो आनी हांवें एक सिग्नल दिलो लोकांक, पळय आमी म्हादयचेर आमी सगळे जाण एक आसा. आनी आमी थंय डिमांडूय केलो, सारको ओपन डिमांड केलो सगळ्यां मुखार की हें लॅटर तुवें विथड्रॉ करचें. थंय हांव सामको सरकाराक खरपणे विरोध करतलो, कित्याक थंय जर निर्णय आमचे हिताचे आड आसा जाल्यार आमी ओगी रावपाचें ना, असो म्हजो रोल आसतलो. आतां कितें आसा की हेर आनीकूय पार्टी आसात गोंयांत, तुमची जाली एक पार्टी आनी हेर पार्टी ज्यो आसा ज्यो रुलींग पार्टीच्या विरोधानच वावुरता, तांकांय बरोबर घेवन तुमी विरोधी पक्ष फुडाराची भुमिका निभयतले काय म्हणटा? सी, म्हजो रोल विरोधी पक्ष नेतो म्हणून असेंब्लीं भितर सगळे विरोधी पक्ष पळय आसा तांचे कडेन कॉर्डिनेट करूनच काम करपाचो आसतलो. हांव खंयचे रिजनल पार्टी जायत, नॅशनल पार्टी जायत, इंडिपेंडंट जायत, जे जे विरोधांत बसतात आनी ते म्हाका दिसता विरोधी पक्षाचे काम आसता, विरोधी पक्ष नेत्याचेंय काम आसता की तांचे कडेन सगळे कडेन कॉर्डिनेट करून सरकाराक कशा पद्दतीन थंय बाबा कॉर्नर करपाक जाता विधानसभेंत हें पळोवपाचें काम विरोधी पक्षाचें आसता. तातूंत भितर कोणाचेंय सहकार्य घेवपाक हांव फाटल्यान पळोवचो ना. पण तुमकां तेंको मेळटलो दिसता त्या दुसऱ्या पार्ट्यांचो? न्ही, म्हजें कोणा कडेन पर्सनल रिलेशनशीप वायट ना आनी ताका लागून आनी आमी बरोबर काम केलां. म्हणजे जेन्ना गेल्ले विधानसभेंत म्हणजे इलेक्शनाच्या पयलीं जी विधानसभा आशिल्ली त्या विधानसभेंत आमी खूब जाण 4-5 जाण आमदार आमी बसून सगळे विरोधी वेगवेगळे पक्षांचे आमदार बसून क्वेश्चन्स काडप, क्वेश्चन्स विचारप अशें प्लॅनींग आमी करताले. सो तशें करपाक म्हाका दिसना कितें प्रॉब्लेम जातलें अशें म्हणून. इफ एवरीबॉडी इज सिन्सियर टू अपोज द बॅड डिसिजन्स. तुमी जेन्ना राजकारणांत प्रवेश केलो तेन्नाच्यान तुमी काँग्रेसमॅन म्हणून तुमी वावुरले, पण 2005 जेन्ना काँग्रेसीन तुमकां तिकेट न्हयकारली तेन्ना तुमी काँग्रेस सोडून बीजेपीन कित्याक गेले? ताच्या फाटलें कारण हांव पयले निवडणूक लढिल्लो पळय, पयली निवडणूक हांव 1991 लढिल्लो. त्या वेळाचेर हांव काँग्रेसचो कॅन्डिडेट म्हणून मडगांवां उबो राविल्लो. त्या वेळार हांव 419 मतांनी निवडणूक हारलो. 1994 जेन्ना परत इलेक्शन जालें तेन्ना काँग्रेस पार्टीन म्हाका तिकेट दिली ना, नाकारली. त्या वेळाचेर थोडे जाण म्हज्या मनाक आयले की तो पर्यंत विधानसभेंत बीजेपीचे कोण आमदार नाशिल्ले, ते म्हणपाक लागले पळय तुका जर रावपाचें आसा जाल्यार आमी बीजेपीची तिकेट तुका ऑफर करता. आतां त्या काळांत अशें आशिल्लें की त्या 1994 मडगांवां वातावरण म्हज्या फावरांत आशिल्लें. लोक म्हाका म्हणटाले आमी गेल्ले खेपेक इलेक्शनाक मातशी चूक केली, तरी आसतना तुवें आमकां आमचें काम करीत तूं रावला, आमी तुका ह्या खेपेक निवडून दिता, तूं पक्षाचेर बस खंयच्याय किंवां अपक्ष सुद्दां जर रावलो जाल्यार आमी तुज्या फाटल्यान रावतले, असो म्हाका एक ठाम विश्वास लोकां कडेन उलयतना दिसतालो. म्हणून हांवें त्या वेळाचेर बीजेपीची तिकेट घेतली. मडगांवां बीजेपीची तिकेट घेवप त्या काळांत
खंयच बीजेपीचो आमदार नाशिल्लो आनी थंय इलेक्शन फायट करप हो तसो सोंपो प्रश्न नाशिल्लो. पूण त्या 1994 निवडणुकीत हांव मडगांवच्यान बीजेपीचो आमदार म्हणून निवडून आयलो. आमी चार आमदार जे आशिल्ले तातूंतलो एक हांव आशिल्लो. 2005 मागीर हांव राजिनामो दिलो आनी हांव लोकां मुखार गेलो परतो. हांव काँग्रेसीक जॉयन जालो. काँग्रेसीच्या तिकेटीचेर हांवें पोट निवडणूक लढयली. पूण हांव राजिनामो दिवन इलेक्शन फेस केलें आनी लोकांक सांगलें म्हजें डिसिजन जर रॉंग आसा जाल्यार तुमी म्हाका घरा धाडात. तुमकां दिसता जें हांवें जें डिसिजन घेतलां तें बऱ्या खातीर घेतलां. हांवें तांकां कारणां लोकांक एक्सप्लेन करून सांगलीं जीं म्हाका आतां परत सांगपाक गरज ना. कारण त्या वेळाचेर निवडणुकेच्या वेळार खूब कितें जालें. पूण मडगांवकारांनी म्हजो तेंको काडलो ना. म्हाका सपोर्ट केलो फूल हार्टेड आनी मडगांवकारांनी सांगलें तूंच आमकां विधानसभेंत परतो जाय. आनी म्हणून 2005 पोटनिवडणुकेंत हांव निवडून परतो विधानसभेंत पावलो जो आज पर्यंत हांव आमदार म्हणून देवाच्या कृपेन आसा. क्लीन गोवा आनी क्लीन गवर्नन्स हो जो तुमचो स्लोगन आसा एक. क्लीन गोवा आनी क्लीन गवर्नन्स हाचेर तुमचें कितें मत? पळय हांव मुख्यमंत्री जालो त्या दिसा म्हाका पत्रकारांनी विचारलें तुजे सरकाराचें मेन धोरण कितें आसतलें. हांवें त्या वेळाचेर राजभवनाचेर प्रेसाक सांगिल्लें म्हजें सरकार हें आम आदमीच्या खातीर काम करतलें बारीक मनशा खातीर. कारण आमचो एक स्लोगन आशिल्लो काँग्रेस पक्षाचो काँग्रेस का हात आम आदमी के साथ. आनी म्हणून हो आम आदमी पार्टी मागीर जाली. पूण म्हजो स्लोगन हो तूं मुद्दम काडून पळय 2007 जेन्ना हांव मुख्यमंत्री जालो त्या वेळाचेर म्हजो प्रेस कॉन्फरन्सांत पयलो स्टेटमेंट हो आशिल्लो. म्हाका अजुनूय दिसतालें म्हणजे हांव मुख्यमंत्री आसतना सदांच म्हज्या ऑफिसरांक आनी लोकांक सांगतालो आमी जर गूड गवर्नन्साच्यो जर खबरे करतात. गूड गवर्नन्स म्हणजे कितें? ज्या दिसा मंत्र्यांच्या मुख्यमंत्र्याच्या आमदाराच्या घरा कडेन बारीक मनीस पावटी मारपाचें बंद जातलें त्या दिसा हांव मानतलो गोंयांत गूड गवर्नन्स आसा म्हणून. म्हणून हांव ऑफिसरांक सांगतालो जें काम चार पावटी मारून तांचें जायना त्या मंत्र्यान आमदारान किंवा मुख्यमंत्र्यान फोन केल्यार जाता. म्हणजे खंय तरी ऑफिसरांची चूक जाता अशें हांव मानतां. म्हणजे तुमकां लोकांक पावटी मारपाक लायिल्ल्यो जाय किंवा लोकांक पार्टी मारल्यार तुमकां पावटी मारल्यार तुमकां सॅटिस्फॅक्शन मेळटा. कारण जें काम हांव फोन मारून सांगतां तें काम तुमच्यानूय करपाक जाता तांचें पयल्याच खेपेक. आनी म्हणून म्हजें म्हणणें आशिल्लें की जेन्ना म्हज्या घरा कडेन लोकांची लायन कमी जातली लोक मेळपाक येवपाक कमी लागतले म्हाका भितरल्यान एक वेळ दिसपाक शकता आरे कितें लोक येत ना मरे म्हाका मेळपाक. पूण दॅट डे आय वील बिलीव दॅट देर एग्जिस्ट ए गूड गवर्नन्स इन द स्टेट ऑफ गोवा. हें म्हजें सामकें समीकरण आसा. आतां एक विरोधी पक्ष फुडारी म्हणून तुमच्या मुखार खुबश्यो चॅलेंजी आसा. खुबशीं कामां लोकांची आसात. लोक येतात तुमचे कडेन मेळपाक कितें कितें कामां सांगतात. आनी सरकार जे रुलींग पार्टी आसा तेंच्यो चुकी आसा ते खंय चुका जाल्यार तेंचेर बडी मारपाचें काम तुमी करतात. म्हणजे तुमच्या मतदारसंघान तुमच्या मतदारा खातीर तुमचें दुर्लक्ष बी जायना कशें आसा? म्हजो सगळ्यांत स्ट्रॉंग पॉयंट म्हणजे म्हजी एक्सेसिबिलिटी. हांव ज्या फ्लॅटांत रावतां हांव त्या फ्लॅटांक आतां इतलीं वर्सां मुख्यमंत्री जालो तरी आसतना हांव त्याच फ्लॅटांत रावता मशिदीच्या सायडीक मालभाटा. हांव चीफ मिनिस्टर आशिल्लो पळय तेन्ना सुद्दां हांव रातचो घरा वतालो. हांव मडगांव पणजे केन्नाच बंगल्यांत ऑफिशियल बंगल्यांत हांव केन्नाच रावूं ना. ऑफिशियल बंगलो फक्त हांव म्हज्या ऑफिसा खातीर यूज करतालो. आतां म्हजी एक्सेसिबिलिटी पळया ती म्हजी सगळ्यांत स्ट्रॉंग एक्सेसिबिलिटी. आय एम नोन फॉर व्हेरी स्ट्रॉंग एक्सेसिबिलिटी. म्हणजे कशें सकाळ फुडें आतां 8 म्हज्या घरा कडेन लोक येतात. दार उगडें आसा म्हज्या फ्लॅटाचें. एनीबडी कॅन ओपन एंड कम इन सायड अशी परिस्थिती आसा. ताका लागून हांव सकाळ फुडें सगळे मडगांवकार कोण येतात खंयच्यानी भायल्यान सुद्दां येतात तांकां मेळ्ळे शिवाय भायर सरना. आज घरा कडल्यान भायर सरतलो जाल्यार म्हज्या घरा कडेन सकाळीं एक एक वाटी आसा. हांव सकाळ फुडें वॉकाक वता किंवां स्विमिंगाक वता ते हांव घरा कडेन पावचे पयलीं सुद्दां लोक येवन राविल्ले आसतात. बट आय एंटरटेन देम. म्हणजे लोकांक एक कॉन्फिडन्स आसता. रातचे 10 येतात कोणी 11 येतात कोणाच्या बापायक एटॅक आयलो जीएमसी व्हरता तो रातचो 12 म्हज्या घरा कडेन दारान मारता अशें अशें जालां म्हजें. ताका एक कॉन्फिडन्स आसता की कोणाचें घर मेळ्ळें ना जाल्यार दिगंबर कामतिलें दार आपल्याक उगडें आसतलें आनी तो आपल्याक कितें तरी हॅल्प करतलो ही अपेक्षा धरून लोक म्हजे कडेन येता. सो आय डोंट वॉन्ट टू लेट डॅम डावन. सो म्हज्या घरा कडेन डिफरन्सिएशन नासता. म्हज्या घरा कडेन गरिबांतलो गरीब म्युनिसिपाल्टीची झाडूवाली येता ती ज्या सोफाचेर बसतली त्याच सोफाचेर कोण बिझनेसमॅन इंडस्ट्रियलिस्ट आयलो तोय त्याच सोफाचेर बसता. सो इट इज ओपन फॉर एवरीबॉडी. आनी हाका लागून कितें जाता म्हाका कॉन्स्टिट्युएंसी कडेन म्हजें दुर्लक्ष जायना. म्हाका एंटी एनक्लेमन्सी लागना कारण पिपल हॅव टेस्टेड मी. हांव कोणाकी म्हाका कोणी विचारता तुका 7 इलेक्शनां जालीं मरे तूं निवडून तुका एंटी इनक्लेमन्सी कशी लागना. हांव म्हणटा म्हाका एंटी एनक्लेमन्सी कित्याक लागना जाल्यार म्हजें टच पळय तो वोटरा कडेन म्हजें आसा नागरिकां कडेन मडगांवच्या कॉन्स्टिट्युएंसीच्या लोकां कडेन आसा तो टच इतलो स्ट्रोंग आसा
की ते म्हणतात विचारपात जेन्ना पळय कोणी तांकां वचून प्रोपागंड करता अरे परतो परतो ताकाच कित्याक बदलया मरे तो म्हण कित्याक बदलपाक जाय आमी ताका टॅस्ट करून पळयला आमी ताका मंत्री आसतना पळयला मुख्यमंत्री आसतनाय पळयला आनी सादो आमदार आसतनाय पळयला आमकां तर कांय फरक दिसलो ना आमचे कडेन ताजो संबंद पयलीं भशेन आसा ताका लागून आमकां आमकां आनी ते बदल बिदल नाका दुसरो मनीस कसलो येतलो म्हूण कोण जाणा देवा खबर आतां कितें जाता म्हणटा लोकांक खबर आसा लोक पळयता म्हणजे पावर मेळटकीर अशें म्हणटात की खरो जर मनशाचो कॅरेक्टर कळपाक जाय जाल्यार ही शूड बी गिवन पावर फॉर एटलिस्ट फ्यू डेज देन यू रियलायज द ट्रू कॅरेक्टर ऑफ ए पर्सन अशें म्हणटा की पावर मेळ्ळो की पाकां फुट्टा न्ही देट इज दॅट कोणें तरी बरोवन दवरिल्लें आसा तें देट पर्सन्स ट्रू कॅरेक्टर कॅन बी नोन ओनली वेन ही गेट्स पावर म्हणटा तें म्हजे बाबतींत तें ताणें सगळ्यांनी पळयलां लागींच्यान पळयलां मडगांवकार हांव मुख्यमंत्री आसतना तें लागींच्यान पळयलां अशें जातालें घरा कडेन म्हज्या तांकां कांय नाका लागनाशिल्लें सो देट वे तें म्हाका लागना ताका लागून म्हजे मडगांवच्या मतदारसंघाचेर पुरेपूर लक्ष आसता आनी म्हजे लोकां कडेन जो पळय संबंद आसा तो इतले वर्सांचो घनिश्ट संबंद आसा सामको म्हणजे तशें हें कांय ना हक्कान ते म्हजे घरा कडेन येवपाक सोदता म्हाका फोन मारपाक शकता म्हजो 24/7 मोबायल चालू आसता म्हणजे कोणूच म्हाका कितें आसा जाल्यार तो चूक करून म्हाका फोन मारता रोखडो इमिजिएटली अशें आनी आय पीक इट अप अशें आतां एक सांगात सर की तुमी जो तुमच्या मडगांवान एक प्रश्न उप्रासलो फाटी फॉर्मेलिनचो नुस्त्याचो आनी फीश मार्केटाचो एक व्हडलो प्रश्न उप्रासलो एक खूब ताजेर बोवाळ जालो ताजेर तुमचें मत कितें आसा न्ही हांव खरें म्हटलें जाल्यार कितें जालां फॉर्मेलीन हो विशय पळय आहा हो आज पर्यंत हांव नको कोणाक कितलो खरो आसा खबर आसा आनी कितें आसा आतां तें मॅटर हायकोर्टांत आसा हायकोर्टाचेर इन्क्वायरी चलता आतां प्रॉब्लेम कशें जाता की ते कितें म्हणटात की जें नुस्तें पयसल्यान हाडटात तातूंत तें फॉर्मेलीन घालपाचे आतां फॉर एग्जाम्पल आमकां हांगाच्यान आमकां कारवारच्यान नुस्तें येता हांगा रत्नागिरीच्यान नुस्तें येता सावंतवाडी मुखार थंयच्यान नुस्तें येता हें नुस्तें नॉर्मली फ्रेश आसता कारण ह्या नुस्त्याक टायम चड लागना थंय जर लोड केलें फक्त तातूंत जेल घालता ते जेल घालून येता आतां जें कदाचीत आंध्र प्रदेशच्यान बी येता तातूंत भितर कदाचीत ते प्रिजर्वेटीव घालून हाडटा अशें आसपाक शकता आतां इतले वर्सां जालीं आमी कोणेच तो ताजेर विचार करूं ना न्ही कारण कोणाक खबर सुद्दां नाशिल्लें एक्चुली हांव फस्ट टायम तें पळयलां की कारण ते म्हणटाले की फॉर्मेलीन हें ऑलरेडी नुस्त्या भितर थोड्या प्रमाणांत आसता दर्यांतल्यान जेन्ना नुस्तें काडटा तातूंत भितर सुद्दां फॉर्मेलीन थोड्या प्रमाणांत आसता आतां हायकोर्टान तांकां डायरेक्शन दिल्लें आसा पळय की एक्झॅक्ट रिपोर्ट हाडा म्हणून म्हणजे कितले पर्संट आसपाक जाय कितले आसता ताजेरय तांकां तांचे कडेन डेटा नाशिल्लो आनी आतां म्हाका दिसता जे इन डिटेल हें आर्ग्युमेंट्स हायकोर्टान जातले आनी ताजेर कळटलें आमकांय कळटलें कित्याक आमी आतां इतले वर्सां नुस्तें खायत आयल्या पण ताज्या उपरांत कोणी नदर दवरल्या की मडगांव मदीं ते चॅक करताले तांणी एक सिस्टीम इंट्रोड्यूस केल्ली चॅक करपाची हेल्थ डिपार्टमेंटान आनी फूड एन्ड ड्रग्स तांणी एक दवरली की नुस्तें चॅक करपाचें खंय तरी ते एन्ट्रन्स पॉयंटाचेर चॅक करपाचे आनी आतां आमी साउथ गोवा प्लॅनींग एन्ड डॅवलपमेंट ऑथॉरिटीनी एक जागो दिल्लो आसा तांकां लॅब घालपाक ती लॅब जाली जाल्यार ते मागीर ऑन द स्पॉट थंयच मागीर चॅक करपाक शकतले चॅकींग जाले उपरांत नुस्तें बाजारांत अशें तें जालें जाल्यार प्रश्न सुट्टलो तो सारको सर आतां तुमी ज्या वेळार हे धुरा सांबाळ्याक ऑपोजिशन लिडराची आनी तुमच्या पक्षाक एक खूब वायट दीस गोंयांत येयल्ले आसा अशें म्हणटात आनी तुमी सांगला कितें की तुमी झडटले तुमी वावुरतले आनी तुमी काँग्रेस पक्षाची परत पुनर्स्थापना प्रतिस्थापना गोंयांत करतले आनी प्रतिश्ठा मेळोवपाचो यत्न करतले हाचेर तुमी तुमची कितें कार्यावळ आसा पळय म्हजे पक्षान वेगवेगळ्यो जबाबदारी हाजे पयलीं दिल्या ज्या ज्या वेळाचेर जबाबदारी दिल्या ती जबाबदारी हांवें प्रामाणीकपणान पार पाडपाचो प्रयत्न केला म्हणजे हांव मुख्यमंत्री जावपाचो जेन्ना जालो तेन्ना हांवें मुख्यमंत्री पदा खातीर लॉबिंग करूंक नाशिल्लें हांव रेसी भितर नाशिल्लो पूण मुख्यमंत्र्याची जबाबदारी म्हजेर आयली 5 वर्सां हांवें स्टेबल गव्हर्मेंटाक गव्हर्मेंट दिलां गोंयांक म्हणजे 7 आनी 12 ह्या कारकिर्दींत स्टेबल गव्हर्मेंट दिवपी किंवां आमकां घटक राज्य मेळ्ळें 1987 ताजे फाटल्यान 5 वर्सां कंप्लीट करपी एकूच सरकार आनी एकूच मुख्यमंत्री म्हणजे दिगंबर कामत हें जर तुवें लक्षांत दवरलें हांव सगळ्यांक बरोबर घेवन गेलां हांव कोणा कडेन वायटपण करूं ना कोणाचो द्वेश करूं ना कोणाचो सूट घेवपाचो प्रयत्न करूं ना आनी ताका लागून म्हाका जी एक देवाचे दयेन पॉप्युलरिटी किंवां आज जें समाजा भितर एक स्थान मेळ्ळां तें स्थान हांवें क्रिएट केलां ताचे खातीर हांवें खूब त्रास काडल्या पावर मिनिस्टर आसतना हांवें लोकांक खूब हॅल्प केल्या रातचे 12 वरां ती अजुनूय आज सुद्दां लायट गेली जाल्यार म्हजो नंबर तांकां भायर आसा म्हजो नंबर 25 वर्सांचो तोच आसा अजुनूय म्हाका ते फोन मारता कोण लागलो ना जाल्यार अरे मातशें तूं पळय रे तुगेलो कोणी आसतलो वळखीचो बिळखीचो म्हणजे अशें एक म्हजें एक नांव आसा ताजो फायदो हांव काँग्रेस पक्षा खातीर करतलो
कारण आज काँग्रेस पक्षाचे वोटर्स पळया ते सगळे मतदारसंघात आहात. गोयात काँग्रेस पक्षाचे फिक्स्ड वोटर्स असा ते प्रॉब्लेम ना. त्यांना ॲक्टिवेट करप आणि जाता कसे की काम करणं असताना सुद्धा काँग्रेस पक्षाचे कॅन्डिडेटां त्या त्या मतदारसंघांनी मतं पडतात. फक्त त्यांना ॲक्टिवेट करपाची गरज आहे, त्यांना कॉन्फिडन्स दिवपाची गरज आहे की तुमच्या वाटल्यात बाबा लिडर असा. त्या कॉन्फिडन्स जर हांव दिवपाक शकलो जाल्यार म्हाका दिसता काँग्रेस पक्षाक परत एकदां सामके बऱ्या हातूंतल्यान उभारपाचो चान्स मेळटलो. आणि असे आमचे रिडींग असा की आज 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 गोयात ज्या पद्धतीन सरकार चलता त्या पद्धतीन लोक व्हडलेशे खुश दिसना. आणि काँग्रेस पक्षान जर आपली कार्ड्स जर सारखी खेळली, इफ दे प्ले देअर कार्ड्स वेल, देन आय एम शुअर गोवन पीपल वील डेफिनेटली रिइम्पोज द फेथ इन द काँग्रेस पार्टी. म्हणजे तरणाटे असा पळय काँग्रेसीन, तरणाटे भुरगे जे असा पळय त्यांच्या मध्ये निरशेणी येऊ ना हे झाले ना अजून पर्यंत तसे म्हाका दिसना. त्यांना एक होप आहा, त्यांना होप असा की आज वातावरण बरोबर ना. गोयात सुद्धा आज वातावरण वेदर इंडस्ट्रीयल सेक्टर, अनएम्प्लॉयमेंट, ही सगळी प्रॉब्लेमां आज तरणाट्याच्या मुखार उपस्थित आहात. आम्ही कितले सांगले जाल्यार पळय नवे इंडस्ट्रीज ना, नवे जॉब्स ना, तरेतरेचे प्रश्न आज. आता कालच हांव पळयतालो फ्रीडम फायटराचे भुरग्यांक जॉब ना, ते बोवाळ मारता. म्हणजे असे असे वेगवेगळे प्रश्न आज गोंयच्या गोंयकारांच्या मुखार उभे आसा. तातूंतल्यान गोंयांत म्हाका दिसता गोंयकारांकय दिसता की फाल्यां जर काँग्रेस पक्ष बरो एक समर्थ नेतृत्व घेवन आनी बरे मुखार जर आयलो जाल्यार गोंयकार परत काँग्रेस पक्षाक उचलून धरतले अशी म्हाका खात्री आसा. आतां अनएम्प्लॉयमेंट हो मुद्दो कितकीच वर्सां जालीं राजकारण्या समोर आसा आणि सगळे म्हणटा कितें की आम्ही अनएम्प्लॉयड भुरगे जे आसा आमचे गोंयचे त्यांना जॉब दितले. काय राजकारणी म्हणटा आम्ही गव्हर्मेंट जॉब दितले. कितले गव्हर्मेंट जॉब सरकाराकडे आसा आणि तुम्ही याच्यावर कितें विचार केला सर? 2012 म्हणजे सरकार गेले. 2000 बाजारातल्या आज पर्यंत कितले जॉब तयार झाले हे जर पळय जाल्यार तुमच्या लक्षात येतले की जॉब नवे कांयच तयार जाऊना, नवे इंडस्ट्रीज येऊ ना. पहिली म्हणजे इंडस्ट्रीयल सेक्टर जॉब्स क्रिएट करतो जाल्यार इंडस्ट्रीयल सेक्टर हो व्हायब्रंट असपा जाय. बरोबर, द इंडस्ट्रीयल सेक्टर ऑफ द स्टेट हॅज टू बी व्हायब्रंट इफ यू वॉन्ट टू क्रिएट एम्प्लॉयमेंट. तुमचो इंडस्ट्रीयल सेक्टरच सारखो जाग्यार ना. आता जॉब कसे क्रिएट जातले? जॉब तुका रातयांत क्रिएट जायना. जॉब क्रिएट जातले जाल्यार तुका न्यू इंडस्ट्रीज, न्यू फॅक्टरीज येवपाक जाय. तसे गोयात आयल्यो दिसना, आमकां पळोवपाक दिसना. खंय सगळे कडेन स्टॅग्नेशन आसा, ज्यो आसल्यो त्योच आसा आनी आसल्या त्यो सुद्दां बंद जाल्या. कितल्योश्यो बंद जावपाच्या मार्गार आहा. आणि बऱ्यो कंपनी आसा त्योही आता थोडे थोडे करून कमी जायत आसा बिकॉज ऑफ वेरियस रिझन. हांव त्या रिझन्सां भितर वचना, पण अशा परिस्थितीत आज गोंयकार भुरगे पळय कितलेशे भायर वतात. बेंगलोर वतात, हैदराबाद वतात. आय टी सेक्टरांतले सगळे भुरगे बेंगलोर आनी हैदराबाद आसा, पुण्याक आसा. तांची फॅमिली सुद्धा आली आली मायग्रेट जावपाक लागले. म्हणजे आवय बापायक ते थंय व्हरता अशी परिस्थिती, विच इज व्हेरी डेंजरस फॉर द स्टेट ऑफ गोवा अशें म्हाका दिसता. पण गोंयान एक आय टी पार्क जावपाचो आसलो व्हडलो. पयलीं आय टी पार्क तो दोनापाल जावपाचो अशें ठरलें, मागीर तेज्या नंतर मागीर चिमला वाठारांत तो आय टी पार्क जातलो अशें ठरलें. पण ताजेर मोठो घातलो. गोंयांत आमी आय टी बस मीस केल्या अशें म्हजें स्पश्ट म्हणणें आसा. कारण गोवा वॉज आयडियल फॉर आय टी सेक्टर. गोंयचे आमचे भुरगे पळय तरणाटे आहा, तांकां आय टी सेक्टरांत काम करपाक आवडटा. कारण सगळे वातावरण बरे असता, एअर कंडिशन खुबशे पुण्या वचून हे करतात. पण आता हांव पुण्या गेल्लो एकदां फाटी जाली 4 वर्सां आनी अशांक देसाय म्हणटा तो जो नास्कॉमचो प्रेसिडेंट आशिल्लो ताजे कंपनी आहा थंय. ताजे कंपनीचो म्हणपालो यो च्या पिवपाक आपल्या ऑफिसांत. हांव ताज्या ऑफिसांत गेलो थंय. ताणें आपले कितें 8-10 जाणांक आपोवन हाडले, गोंयकार सगळे चले आनी चलयो. दे आर ऑल इन पुणा, दे आर दे आर वर्कींग इन हीज फॅक्ट्री. तांकां विचारलें तुमी खंय आसा? कोण लग्न जाल्या थंयच, कोण थंयच सेटल जाल्या. ते म्हणटा हांवें म्हणलें तुजी फॅमिली. फॅमिलीक म्हणटा आमी म्हणटा आवय बापायक सांगलां तुमी हांगा येया, आमी परते आनी गोंयां येवपाचें ना. अशें एक चित्र आहा तें. अशें चित्रांतल्या विचार आतां केन्नाय तूं बेंगलोर वता जाल्यार बेंगलोरच्या फ्लायटीचेर तुका गोंयकार खूब लोक दिसता. प्रत्येकाला चलो ना जाल्यार चली थंय आसा. अशे बरेच गोंयकार आसा ज्यांच्यानी पुण्या आय टी ट्रेनींग करून ते आतां फॉरेनांत गेल्ले. सामकें, दॅट इज थंय तुका कशें आहा, थंय स्काय इज द लिमीट. बेंगलोर जायत, पुण्या जायत, हैदराबाद जायत. हे जावपाचे कारण कितें? गोंयान तांची वेवस्था वी हॅव मिस द बस, आय टी बस वी हॅव मिस. कर्नाटकांत तूं जर वसत, कर्नाटकांत ल्हान ल्हान पळय जे अशे हे आसा सिटीज तातूंत सुद्दां आय टी प्रेजन्स आहा. आनी गोवा एज ए होल स्टेट वी डू नॉट हॅव प्रोपर आय टी प्रेजन्स. दीस अनफॉर्च्युनेट खरें म्हणल्यार. आतां गोंयच्या राजकीय वाठारांत तरणाटे केन्ना भितर सरतले? आनी आमचे जे बुजुर्ग अशे जाणते राजकारणी जे आसा ते या तरणाट्यांक मार्गदर्शन केन्ना करतले? सी बेसिकली कॉल घेवपाचो आहा तो तरणाट्यांनी. कशें आसा, तरणाटे आतां हालीं राजकारणाचें जें ओवरऑल पिक्चर पळयलें
खूब जाण शिकिल्ले लोक आसा ते म्हणटा हे राजकारण ते पाड पडूं बाबा ते सगळे फटिंगाचे चोरांचे अशी एक भाशा सर्रास सगळे उलयतात आनी ताका वेगवेगळीं कारणां आसपाक शकता. ताका लागून तरणाटो ज्या पद्दतीन राजकारणाक येवपाक जाय आशिल्लो एज्युकेटेड तरणाटो तर येवपाक कमी येता तो ही गोज फॉर हीज कॅरियर. आनी ताका लागून कितें जाता जाणटे भुरगे जाणटे कोण लोक आसा पळय ते अजुनूय पॉलिटिक्सांक आसात आसात म्हणजे ते दे आर मॅच्युअर दे आर सिजन अशें तांकां काम करपाची एक संवय आसता. नव्या तरणाट्याचे आनी तांचे आतां लोकांच्यो अपेक्षा आतां पयलीं भशेन ना लोकांच्यो अपेक्षा आतां वाडिल्ल्यो आसा. यू हॅव टू बी अलर्ट ऑन युअर टोस म्हणटा त्या भशेन म्हणजे मातशें थंय गेलो जाल्यार रोखडें तुका तांचो फोन येता अरे कितें आसा आपलें हें जाय म्हणजे आपलें हें जालां तें जालां. अशा परिस्थितींत तरणाट्यांनी कॉल घेवपाक जाय न्ही राजकारणांत येवपाक जाय. तरणाट्या इज ऑलवेज वेलकम म्हणजे यंगस्टर्स आर ऑलवेज वेलकम इन पॉलिटिक्स इज नो प्रॉब्लम अशें म्हाका दिसता. सर तुमी फाटी म्हणजे हालींच तुमी एक कॉन्ट्रवर्शियल असो एक इशू हातांत घेतलो आनी तुमी म्हटलें कितें की इफी 50वी इफी जेन्ना आसली तेन्ना जर आमचे गोंयचे चित्रपट इंडियन पनोरमांत गेले ना जाल्यार तुमी विरोध करतले म्हणून. पण तुमचें हें मातशें विधान चुकीचें जालें अशें तुमकां दिसना? पळय 5 वर्सां इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल म्हजे सरकार आसतना आमी गोंयांत होस्ट केला. मेजर मेजर सेक्शन्स आशिल्लीं त्या कार्ड आनी रिकॉर्ड पळय मेजर सेक्शन्स वेर कंट्रोल्ड बाय गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा. कारण गोवा इज ए परमनंट डेस्टिनेशन फॉर इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल. गोवा गव्हर्नमेंट पयसो खर्च करता. आमी त्या वेळाचेर 1-2.5 कोटी रेज करताले इन द फॉर्म ऑफ स्पॉन्सरशिप्स आनी आमी तांचे कडेन झगडटाले आर्ग्युमेंट करताले आनी तांकां सांगताले की ही सेक्शन्स आमच्या हातांत आसपाक जाय आमच्या आनी आमच्या हातांत ते दवरताले. आतां हालीं लक्षांत कितें आयलां हालीं सगळीं सेक्शनां आनी कितें आसा पळय दे आर ऑल बीन हँडेड ओवर टू डायरेक्टर ऑफ फिल्म प्रोडक्ट्स. तांकां DFF कडेन दिलां. DFF आपल्याक जाय तशें करता. इनिशियल आयडिया कशी आशिल्ली फिल्म फेस्टिवल जेन्ना गोंयांत करपाचो ठरयल्लो तेन्ना इनिशियल आयडिया आय वॉज पार्ट ऑफ दॅट डिस्कशन्स एट दॅट टायम. तेन्ना आयडिया कशी आशिल्ली की ताजो बेनिफीट गोंयकारांच्या भुरग्यांक जावचो गोंयच्या तरणाट्यांक जावचो जांकां फिल्म लायना कडेन एट्रॅक्शन वचचें कारण एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री इज ह्यूज पोटेन्शियल. आतां ताजो गोवा कूड बी परमनंट प्लेस गूड प्लेस फॉर फिल्म फिल्म शुटींग डेस्टिनेशन अशें तरेतरेचे आशिल्ले संकल्पना आशिल्ली. आनी इंडियन गोंयचो मनीस जो पिक्चर काडटा ताजे पिक्चरांत जर इफीक तुमी दाखयना जाल्यार मागीर कितें फायदो. इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलाक म्हज्या कोतां आमी त्या वेळाचेर झगडून एक सेक्शन सुद्दां करून घेतलें स्पेशल सेक्शन केलें तातूंत भितर आमी खूब शॉर्ट फिल्म सेंटर आनी तरेतरेची सेक्शन्स हीं आमी कंट्रोल केल्लीं. आतां तें ना आतां सगळें म्हणजे आमकां एक्चुअली आमकां वचून तांचे कडेन प्लीड करचें पडटा हें दवर तें दवर सगळें पळयता. म्हणून म्हणून म्हजो ताका विरोध. आज सुद्दां हांव तेंच म्हणटा की आमकां सी आसपाकच जाय. वी आर द होस्ट सगळे हातूंत भितर वी आर द होस्ट होस्ट म्हणून आमचे रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता न्ही जाल्यार आमचे फिल्म प्रोड्युसर बोळ मारता ते म्हणटा कितें आरे इतले तुमी कितें इतले पयशे तुमी खर्च करता गोंयचे फिल्म प्रोड्युसराक कितें आमचे पिक्चर जे बरें ते नाचुया हें कितें पिक्चर आशिल्लें पळय ते कमसार त्या पिक्चराक ताणें त्या पिक्चराक ताणें तेन्ना पयर दाखोवपाक दिवं ना आनी कितें आनी खंयच्या पिक्चराक दिवं ना. सर पण इंडियन पॅनोरमान जर फिल्म येतलें जाल्यार ते फिल्म टायमारूच तांच्यानी थंय इंडियन पॅनोरमा असलें हें सगळें गोवा सरकारान पळोवपाक जाय. गोवा सरकारान आपलो इंट्रेस्ट आपल्या फिल्म प्रोड्युसराचो इंट्रेस्ट प्रोटेक्ट करपाक जाय हें म्हजें स्पश्ट मत. गरज पडल्यार तांचे कडेन प्रेशर घालून झगडपाक जाय नाल्यार ते तुका कॅरच करना. तांचे तूं जर तांकां सगळें गिव इन करपाक लागलो जाल्यार ते तुका अल्टिमेटली ते कांयच आयकना आपल्याक जाय त्या भशेन करता. आमी सामके लागींच्यान पळयलां तें. सर तुमी एक बऱ्या पैकी खेळगडे बॅडमिंटनचे आनी तुमकां आतां सद्या तुमी प्रेसिडेंट म्हणून आसा स्विमींग फेडरेशनचेर. हें तुमी गोंयच्या स्विमरा खातीर आज गोंयान बरे पूल आसा स्विमींग पूल आसा स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवाचे ताचे विशीं तुमी कितें विचार केला? 3 दीस पयलीं हांवें मडगांवांत एक फंक्शन आयोजीत केल्लें गोवा स्विमींग असोसिएशन आनी आमी जितलेय पळय यंग स्विमर्स आसा ज्युनियर नॅशनल्स सब ज्युनियर नॅशनल्स आनी सिनियर नॅशनल्स आनी मॅडल्स हाडल्यात गोंयचे खातीर तांचे आमी एक फेलिसिटेशन वर्सा तांचे बरोबर तांचे पेरंट्सांक आपयता कोचिसांक आपयता एक च्या पानाचो कार्यक्रम करता आनी तांकां आमी आमच्या वतीन कितें सर्टिफिकेट आनी कितें मॅडल बी दिता. आतां स्विमींग हो एक असो स्पोर्ट्स आसा की ज्या स्पोर्ट्साक ऑलिंपिक्सांक एथलेटिक्सा फाटल्यान सगळ्यांत चड मॅडलां ही स्विमींगाक आसा आनी स्विमींग आज पर्यंत गोंयांत न्ही आज पर्यंत आमकां आमच्या देशाक स्विमींगाक एकूय मॅडल मेळूं ना आनी म्हणून म्हजो प्रयत्न आसा की स्विमींगाचो प्रचार हो सगळे कडेन जावचो म्हणून आमी इनफॅक्ट नॅशनल लेवलाचेर हांव जेन्ना प्रेसिडेंट जालो तेन्ना म्हाका एक संदी मेळ्ळी नॅशनल लेवलाचेर स्विमींगा खातीर काम करपाक. हांवें सगळ्यांत पयली गजाल केली म्हणजे हांवें ग्लॅनमार्क फार्मास्युटिकल कंपनी आशिल्ले कडेन तांचे कडेन टाय अप केलो ते मोठ्या प्रमाणाचेर आमकां सोशल कितें
सेक्युरिटी पळय तांचे ते हे आसता CSR हे आसता तातूंतल्यान ते स्विमिंगाक हेल्प करतात. ग्लेन साल्डाणा हो म्हजो बरो मित्र आशिल्लो आनी ताणें ग्लेनमार्क एक्वेटीक फावंडेशन स्टार्ट केलां. ताणें दोन पूल घेतल्यात, एक बॉम्बे घेतला एक दिल्ली घेतला, आनी तातूंत तो कितलेशे यंग स्विमरांक ट्रेन करता. आमचो एक भुरगो झेवियर म्हणटा तो सुरवातेक बॉम्बे आमी ताका धाडिल्लो तागेल्याच हातूंत भितर, आनी तातूंतल्यान तो आयडेंटिफाय करता प्रोबेबल स्विमर्स हू कॅन बी गूड फॉर ऑलिंपिक्स. म्हणजे ऑलिंपिक्स मॅडल ह्या ऑलिंपिक्सांक न्ही 2020 न्ही, पूण मुखार जेन्ना पळय ऑलिंपिक्स जातली मुखावेले तातूंत भितर किमान ह्या देशाक एक दोन मॅडलां मेळची असो एक प्रयत्न आसा. आमी गोंयांकूय त्याच भशेन आमी प्रयत्न करतात. गोंयांकूय आमी आतां कालच एक नवो कोच हाडपाचो केला आनी हांव मुख्यमंत्र्या कडेन उलयलो की कोच बरो कोच नाशिल्लो. मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन ताणें मान्य करून घेतलें की स्विमिंगाक मॅडल्स मेळपाची संदी बरी आसा. फुडले ऑलिंपिक्सान आमचे गोंयचे स्विमर्स आसूं येता, आसपाक शकता. म्हज्या कोतान प्रयत्न केले जाल्यार आसपाक शकता. म्हणजे म्हाका एका ग्लेनमार्क फाउंडेशनाचे तो कोच आसा ऑस्ट्रेलियन कोच पिटर म्हणून, ताणें म्हाका एक दीस शेअर केलें म्हजे बरोबर. तो म्हणपालो झेवियर म्हणून तुमचो भुरगो जो बॉम्बे आशिल्लो पुलाक, तो म्हणपालो पोटेन्शियल आशिल्लो भुरगो आसा. आतां ताका म्हणपालो सारको मोल्ड करपाक जाय, मोल्ड करपाक जाल्यार तो केन्नाय म्हणटा तो कोणाकय हरोवपाक शकता. म्हणजे अशें तांचे तांकां त्या भुरग्यांक पळयल्यार कळटा दीस इज द रायट टायम. ह्या एजाचेर भुरगे जर सारके ट्रेनिंगाक घाले जाल्यार बरें जावपाक शकता. आनी आमचो प्रयत्न आसतलो की स्विमिंगाक खंय तरी नॅशनल लेवलाचेर आनी इंटरनॅशनल लेवलाचेर सुद्दां आमचे स्विमर्स वयर सरचे असो एक प्रामाणीक प्रयत्न आमी करतात. सर, एक विरोधी पक्ष फुडारी म्हणून तुमचो कितें एक संदेश आमच्या गोंयच्या तरणाट्यांक? पळय, म्हाका दिसता आज सगळे कडेन सगळे क्षेत्रांत ह्या देशांत एम्प्लॉयमेंटाचो मोठो प्रश्न उबो जाल्लो आसा. अनएम्प्लॉयमेंट इज इन्क्रिजींग डे बाय डे. म्हाका एक दिसता की तरणाट्यांनी फक्त एम्प्लॉयमेंटाच्या फाटल्यान वचनासतना सेल्फ एंटरप्रेनरशीप जी म्हाका गोंयांत सुद्दां कमी पळोवपाक मेळटा. आमी कितें जाता, आमी ग्रॅज्युएट जातात, कोण पोस्ट ग्रॅज्युएट जातात आनी आमी पळयतात की अकाउंटंटाचे पोस्ट येतात ताका आमी बी कॉम आनी चार्टर्ड अकाउंटंट एम कॉम जाल्ले भुरगे अप्लाय करतात. आमी मेडिकलाचे पळय दोतोर जाल्ले बरे भुरगे आसता ते कोणाक टॅलंट आसा ते सुद्दां गोवर्मेंट जॉब म्हणटा आनी अप्लाय करतात. हे विचार करनासतना गोंयच्या तरणाट्यांनी सेल्फ एंटरप्रेनरशिपा खातीर प्रयत्न चड करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. कारण आतां खुबशीं इन्स्टिट्यूट्स आसा जे तुका शिकयतात सेल्फ एंटरप्रेनरशीप, म्हणजे तूं स्वताच्या पांयार उबें रावपा खातीर कितें करपाक जाय, कशा पद्दतीन करपाक. इट इज नॉट बी ओन्ली एक व्हडली फॅक्टरी घालपाक जाय. आतां तरेतरेचे एवेन्यूज ओपन आसा. म्हणजे आतां म्हाका याद जाता, हांव पयर म्हाका एक फ्रेंड मेळपाक गेलो हेगडो म्हणून भुरगो, ताणें स्टार्ट केलां एक टूर्स अराउंड सिटीज. म्हणजे तो फॉरेनर्स कोण येता पळय तांकां तो हाडटा, तांकां तो मडगांव, आतां मडगांव सम मडगांवचो राउंड अराउंड मडगांव हो कन्सेप्ट फॉरेनाक आसा. तूं जर बेल्जियमा गेलो, तूं जर खंय गेलो जाल्यार थंय कशें करता, शहर भरून चलोवन भोंवप गाडयांनी न्ही, चलोवन भोंवप, थंय मिटींग करप, थंय तुका एक्सप्लेन करप, अशे एक चार पांच स्पॉट्स ते काडटा. ताणें म्हाका आपयलो, ताणें एक अनाफोंत गार्डना भितर एक तांचे बरोबर डिस्कशन दवरले. म्हाका आपोवन जालो अशें कोणा कोणाक त्या राज्यांतल्या कोण इम्पॉर्टंट आहा तांकां आपोवप इज अ गूड. ताणें तो सामको आपले हाजीर केला. म्हणजे आय वॉज ऑल्सो सरप्रायज अशें अशें पळयलें. हांव म्हणलें इज अ गूड, बरो शिकिल्लो भुरगो तो, एज्युकेटेड भुरगो आनी बरे 15-20 जाण. आतां ताणें स्टार्ट केलां, कदाचीत फाल्यां ताका ही मे गेट 60-70 पिपल, 15-20 फाल्यां 40 जावपाक शकता. देर मे बी डिमांड रातचोय कर म्हणून, म्हणजे दिसाचो करतो असो फाल्यां सांजच्या टायमाचेर कर, असोय डिमांड येवपाक शकता. अशे तरेतरेच्यो इनोवेटीव आयडियाज आसता. इनोवेटीव आयडियाज घेवन आमचे भुरगे जर मातशे मुखार सरले जाल्यार फक्त जॉबाच्या फाटल्यान वचनासतना अशें कितें जाल्यार आतां भायर तशें खूब आसा आनी अशें क्लिक जावपाक शकता. इव्हेंट मॅनेजमेंट आतां मोठ्या प्रमाणाचेर वाडटा. आतां ल्हान ल्हान गरिबांतलो गरीब मनीस सुद्दां आपलो बर्थडे इव्हेंट मॅनेजमेंटाच्या मार्फत करता. इव्हेंट मॅनेजमेंट इज अगेन एक गूड पोटेन्शियल फॉर वेर पीपल कॅन एंटर इन टू दॅट. ताचे खातीर तुका हायली क्वॉलिफायड जाय, एज्युकेशन जाय अशें ना, तुका प्रॅक्टिकल गोश्टी खबर आसपाक जाय. म्हणजे म्हाका दिसता आमचे भुरगे जर अशा बाबतीन जर मुखार सरले जाल्यार नॅचरली अनएम्प्लॉयमेंट पोटेन्शियल पळय आसा तो खुबसो कमी जावपाक शकता.